हरे कृष्णा। ओम अज्ञान तिमिरांधस्य ज्ञानांजना शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। आयची जपा टॉका सेशनांत सर्वांक वेलकम करता आसा। आज ही आमी महामंत्रा बद्दल थोडेशे ऐकूया। आमी इतले वर्ष दोनू इतले लोकांकडच्यान इतल्या आचार्याकडच्यान ऐकत असाची। आज एक थोडेशे एक दोन तीन उदाहरणां थ्रू हांव एक्सप्लेन करची प्रयत्न करता। हे महामंत्र म्हळ्यार हरे कृष्ण महामंत्र म्हळ्यार कलियुगा महामंत्र म्हणटाची म्हळ्यार ते मूळ मंत्र। आतां फॉर एग्जाम्पल आमी एक झाडां उदक घालताची केन्ना झाडाक मुळां केन्ना उदक घाल्यार सर्व म्हळ्यार संपूर्ण झाडाक कशी पावत पळय तशीच आमी हे एक महामंत्रा जर उच्चारण केल्यार आमकां आनी विंगड खंयचेय मंत्र म्हणचे आवश्यकत ना। आनी कसल की म्हळ्यार हे महामंत्र इतलो लायक आस की आनी इतलो सरळ आस की ताका एक कंडिशन म्हणून देवान घालिल्ले ना की हे ब्राह्मणान म्हणका जावं मूज जाल्ल्यान म्हणका दारल्यान म्हणका बायलान म्हणचें ना अशें कसलें ना कोणान म्हणयता। इवन की जाती सुद्दां कोणान तातूंत पाबंदी ना खंयचेय जाती लोकांना बी म्हणयता। कसलें की म्हळ्यार हे देवान स्वता सांगिल्लें आसा की देवा कृष्णान स्वता सांगिल्लें आसा की हे आमगेल प्युरिफिकेशना खातीर मनुष्य जिवन आमकां मेळिल्लें आसा पळय हे देवान नांवां स्मरण करचे खातीर एका तेन्ना आमी कितले ते चड देवान नांव घेता तितलें आमगेलें उद्धार जाता। आतां आमकां एक एग्जाम्पल अशें आसा की आमी सदांची आमकां 16 माळां जप करची म्हूण उरता जो कितल्या माळां जप करताची तेन्ना आमी केन्ना हे महामंत्र म्हणटा पळय तेन्ना देव आमगेले मुखांतरारी आमगेले जीव भेरयेवन राबील उरता तेन्ना आमी कितले चंद रितीन म्हणटा पळय तितले आमगेले खातीर एक बरें। आनी कसल की म्हळ्यार आतां सपोज कर आमगे घरा कोणा एक गेस्ट येवचो आसा जो गेस्ट आयिल्लो आसा एक व्हड मनुश्यो एक व्हड हस्ती आयिल्लो आसा तेन्ना आमी तांगेलें स्वागत कशें करताची केन्नाची खंयचेय रितीर कसले कमी बी ना नवे म्हळ्यार कमीपण जावचें ना आनी खंयचेय रितीरी कसलेची चूक जावचें ना म्हूण कशी लक्ष दिवन केन्ना आमी तांगेलें स्वागत करताची तांगेले खातीर टायम दिताची तशीची देवाल नांव आमी केन्ना घेता पळय तेन्ना देव आमगेलें घरा आईल उरता अशें देव सगळे कडेन उरता पण तेन्ना आमी केन्ना नामां स्मरण करता तेन्ना देव स्पेसिफिकली आमगे घरा आमगे येद्रा येवन राबील उरता। आतां तुमी तेन्ना विचार करा आमी तेन्ना देवान नांव घेता आशिल्लें तेन्ना आमी हांगा थंय पळोवचें जेवो मोबायलार कसले पळयता बसले जेवो टी व्ही चालू करून घेवन बसले आतां कोणान सोयऱ्यान आयिल्ले तेन्ना कशी म्हळ्यार हे होड हस्तीन आयिल्ले तेन्ना आमी आमगेलें काम करता जर उरल्यार तो मनुश्य आमकां कसो म्हणचें शकता अयो हांगा इतलो सुद्दां रिस्पेक्ट ना हांवें आमकां आपो न्हू आमगे कोणें टायम दिनाशी आसा म्हूण म्हणटा वय किदें। मात्र देव तशें म्हणना देव म्हणटा उरो म्हगेलो चरडू आज चूक जाली कांय होडणें फाल्यां सुदारतलो म्हणू तो माफ करता। आमी अशी सान सान चूक जर केल्यार बी न्हय देव आमकां माफ करता आनी फाल्यां आनी उपास आमी देवाल नांव घेवचें सूर केल्यार देव आनी परत येता आनी आमकां अनेक चान्स दिता तशें आमकां दिवसाची चान्सा वेळ चान्स दिता आसा मात्र तें आमचेचेर आसा की आमकां कशी आमी बिहेव करता म्हणून आमी दिवसा सदांच म्हळ्यार सदां देवाक आपयताची आनी आमी आमगेलें काम करता जर उरल्यार तें देवान नांव घेवन उपयोग कसले आमगे स्वता उद्धारा खातीर एक पाप देव येवन आमकां हे हेल्प करता आसा आनी आमी आमगेलें कामार जर उर न्हू तांगेलें नांव खाली घेवचें पुर्त घेतल्यार तशें केल्यार उपयोग ना पळय तशीची आमी जावं तितलें चंद रितीन जर देवान नांव घेतल्यार आमगेलें बऱ्या खातीर एका म्हूण तें एक आमी ऑलवेज याद दवरून घेवपाक। आनी एक सान उदाहरण कसं की म्हळ्यार हे आमगेलें जीवन केन्ना कितलें लांब आसा म्हळ्यार आमगे मृत्यू केन्ना येता म्हणून आमी सांगचें जायना एक सरप्रायज टेस्टा वरीची कित्याक की म्हळ्यार आज काल आमी पळयताची अकाल मृत्यू म्हणटा पळय अकाल मरण केन्ना येवचें शकता ताचे खातीर एक आमकां ज्ञान मेळना पडे जावं तितले बेगी देवाल नांव जर घेवची सूर केल्यार हॅबीट घाल्यार आमगेल्या खातीर बरें कित्याक म्हळ्यार अंत समय आमगेलें केन्ना येता पळय तेन्ना आमकां देवा आमगेलें तोंडार देवाल नांव एक उरता आनी तेन्ना आमकां कसले त्रास जेन्ना आमकां मृत्यू आयल्यार बी आमकां विष्णू दूत घेवचें येताची ना की यमू दूत घेवचें येनाची आनी आमकां मृत्यू आयल्यार बी आमकां कांय भंय ना आनी परत आनी आमकां हे संवसारांत येवन जन्म घेवचे पाळी येना
ताजे खातीर एक आमी जावूं तितलें बरी कोण न्हू देवा नांव घेवचे प्रयत्न कर आनी आमी एकल्यान उरो संगतीर उरो कशी उरो देवा नांव मनान तरी मनांत घेत उरका आनी कितलें चड घेताची तितलें आमगेले खात्रे बरें हरे कृष्णा.